The traffic police in Sanvordem Curchorem area undertook a drive in a bid to instill some traffic discipline as well as to try and get information on various stolen bikes, given that there are many instances of vehicles, especially bikes, being stolen in and around the state. Here's more. कुडचडे वाहतूक पोलिसांनी एक ड्रायव दवरला स्पेशल ड्रायव जितून खबर आसा की गेले कांय दिवस आसा कोण फोंड्यांक चोरी जाल्या अनेक कडेन चोरी जाल्या तशी अपघाताची संख्या वाडटा त्याच बरोबर टू व्हिलर अनेक कडेन चोरयेन गेल्ली आसा अनेक कडेन चोरी गेल्ली आसा अनेक कडेन हे आसा आनी ते चोर मेळपाक खूब डिफिकल्ट आसा त्या खातीर स्पेशल ड्रायव आनी तातूंत भितर अनेक गोश्टी पोलिसांनी चौकशी केली चौकशी करपा खातीर एक स्पेशल ड्रायव अनेक कडेन पोलिसांनी सगळे चौकांनी पोलीस दवरलेले आनी टीम दवरून सगळे वाहनांची चेकअप चालू आशिल्ले हातूंतल्यान एक फायदो जावपाक शकता की जे चोर आसा हे हातूंतल्यान वता अनेकदां सुट्टा अनेकदां विदाऊट हॅल्मेट जाता तातूंतल्यान ह्या ड्रायव्हा भितर अनेक जाणां गोश्टी हातूंतल्यान पुलिसां भितर नदरेर येवपाक शकता हातूंतल्यान जे अशे जे चोर आसता जे अशे वाहन चोरून घेवन वता टू व्हिलर वता पूण चोरिसा पुलिसाच्या नदरेक येना अशें जेन्ना ड्रायव करता तशें तेन्ना ह्यो गोश्टी सॉल्व जावपाक शकता अशें पुलिसाचें म्हणलें पी आय अर्जून सांगोडकर जे पी आय वाहतूक निरीक्षक आसा ताणें सांगलें की अश्यो ड्रायव करता केन्ना अनेकदां अनेक गोश्टी समोर येता अनेकदां टू व्हिलर अनेकदां लायसन्स आशिल्लें ड्रायव्हिंग करता तातूंत अपघात जाता तेन्ना एक अवेरनेसूय जाता लोकां भितर आनी पुलीस जेन्ना रस्त्यार आसता तेन्ना लोकूय बीन क्रायम करपाक भिता नाजाल्यार रस्त्यार हे चालूच उरता की अनेक जाणां कोणाकडेन लायसन्स नासता कोणा कडेन अनेक जाणां चोरीची गाडी घेवन भोंवता अशें अनेक गोश्टी आसा हो ड्रायव्ह कितले तरी कितलो तो सफल जातलो आयता त्या काळा भितर कळटलें अर्जून पी आय अर्जुनान हो ड्रायव्ह केल्लो गोवा तेजे फाटीर प्रवण सावर्डेकर कुडचडेच्यान.